पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरिये किसबी हाडली आनी ती पवित्र निर्भेस्त जाली. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझ्या सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. आपले सोमेची साखर नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझ्या सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझ्या सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती देवाचे माई, आमकां पासत विनंती कर. माग्या येसुम्या बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान मनुष्यपण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टा आनी कुसवरवीं आमी पावोशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वच म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या भडव्या सर्गेच्या दयेन म्हाका दिला तुजे तब्येत म्हजें मत सोडाय म्हाका राग सांबाळ आनी सलय. आमेन. सासणाचो विशय दी तांकां येसम्या प्रकाश आमचेर पावो दी समाधान. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी जशी सर्गार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. जेन्ना मरी माय गर्भेस्त जाली पवित्र आत्म्या वरवीं, देवाचें उतर सांगता देवाच्या आत्म्यान तिजेर सवळी घाली पवित्र आत्म्यान, आनी ती धावा धावी ती धावा धावी मरी एलिझाबेथीक भेटोवंक गेली. जेन्ना तिणें एलिझाबेथी लागीं उलोवंक सुरू केलें, एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. ह्या मागण्याक आमी भितर सरतना ती मरी माय आमचे सांगाता येता. आमी मरिये माये सांगाता म्हणून मागतना आमी चड आत्मीक दयाने मेळटा. आमी मरिये माये लागीं मागोंक जाय, जशें माये तूं एलिझाबेथीक भेटून गेल्ले तेन्ना ती पवित्र आत्म्यान भरली. तुजी कृपा तूं आमचे संगी आसतना ती आमचेर वाळोवन दी, त्या पासून माग माये म्हणून आमी मागोंक जाय. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. आमची हर एकल्याची सबार तराची चिन्ह आसात, सबार एक्सपेक्टेशन आसात. हर एक पटी मागण्याक आमी बसतना देवा आमकां हें जाय, आमकां ह्याच रितीन जाय, त्याच रितीन जाय म्हणून मरिये मायेन जेन्ना तिका सांगलें की देवदूतान तूं गर्भेस्त जातले, तूं एका पुताक प्रसूत जातले, तिणें तिज्या मतीन साबार सवालां आयलीं तिच्या आशिल्ल्या सिच्युएशनाक लागून. जाल्यार तिणें म्हळें, हांव सर्वेस्वराची साकर, तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. आज आमकां त्या परी देवाची खुशी म्हज्या जिवितान जारी जावं, देवाची खुशी एक्सेप्ट करूंक कृपा मेळच्या पासून मरिये मायाच्या मागण्याचो आधार मागया. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोबी तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. एक घडी भर आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचे दवरया, दोनी आमचे दोळे आमी दमप्या. हांवें केदाळे सांगचें, दोळे दमप्या म्हणून कित्याक म्हळ्यार आमी दोळे उक्ते करून आमी मागणें करतना आमच्या दोळ्यां मुखार सवार संगती येतात, सवार संगतीचेर आमचे दोळे येतात. आमच्या देवाक आमी आत्म्यान अनुभव करूंक जाय, त्या देखून आमी दोळे धांपूंक जाय. आमचे मायंड तशें तशें डिस्टर्ब जावन वचो, त्या देखून आमी दोळे धांपून मागूंक जाय आनी आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरचे. काल्या म्हळ्यार आमचो सोमी ह्या काळजान ताच्या आत्म्या मुखांत जियेता. त्या सोम्याक आमी स्पर्श कर, त्या सोम्याक आमी अनुभव कर मागूंक जाय. आमी आमी मागतना देवाचें उतरच म्हणटा, आमी मागतना आमी त्या तो देव आसा, आमी कितें मागता तो देव आयकता म्हणून आमी समरूंक जाय. हेब्रावाच्या पुस्तकान देवाचें उतर म्हणटा, त्या देखून आमी मागतना आमी रँडमली मागचें न्हय, आमी धांवडावन धांवडावन मागचें न्हय, सवकास मागया. आमकां कशें आमची उतरां सुडाळ जायचे, हेरांनी आयक दुसऱ्यांनी तांणी उलयतना आनी सुडाळ सांगल्यार मात्र आमकां समजता, नाजाल्यार समजना. तशेंच आमी देवा लागीं आमी सवकास मागचे, आमसर नाका. आमी इल्लो वेळ जाल्यार व्हडना, इल्लें उणें मागणें कर, नो प्रॉब्लम, पूण सवकासायेन भक्तीपणान माग, हें देवाक मानवता. त्या देखून त्या सोम्याच्या हाजरपणांत आमी आसा, दोनी हात आमच्या काळजाचे दवरया, त्या सोम्याक अनुभव करया. पवित्र आत्मो ह्या घडये ह्या मागण्याच्या सालांत हजर आसा. ह्या मागण्या सुरवात करतना एक विशेश अनुभव सोमी दिता आसा, पवित्र आत्मो दिता आसा. त्या पवित्र आत्म्या अनुभव करया. आमच्या सोम्याची विशेश ताची कृत्या देवाचे उतर म्हणटा रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकान पंचाध्यायांत थंयसर नामान म्हणल्या एका कोटकाराची काणी सांगता. आनी बरें करून वाचया त्या नामान म्हणल्या कोटकाराची काणी. कितें ती काणी म्हणून त्या नामान म्हणल्या कोटकाराक ती कोड आसले, ताणें कोणाक दाखोवंक नातलें, ते ताणें लिपोवन दवरलें आनी ते कशेंगी ताच्या बायलेच्या साकरणीन पळयलें आनी ताच्या उपरांत ताका इस्रायलांत आशिल्ल्या एका प्रवाद्या सरशी धाडलें आनी त्या प्रवाद्यान एलिशा प्रवाद्यान ताका 7 फावटी जोर्दान न्हंयत न्हावंक सांगलें. आज कितलेशे जाणांचें सिच्युएशन हांगासर येवन पावता. खंय म्हळ्यार जेन्ना नामान म्हणलो व्यक्ती देवाच्या मनशा मुखार येता, तो एक्सपेक्ट करता की ताणें ताच्या माथ्यार हात दवर मागत जाय, व्हडल्या व्हडल्यान मागत जाय, व्हडल्या व्हडल्यान विनंती केली जाय आनी ताणें हात उखल मागतना गुण जाय जाय म्हणून. देवाची खुशी विंगड विंगड आसता. आमी चिंतल्या परीस देव चिंतिना. आमी कशे गुण जायचे म्हणून चिंता तशें देव गुण करना जावंक पुरो, पूण गुण करता, खंडीत जावं गुण करता, कित्याक देव काकुळटा. आज विशेश अनुभव आज आमच्या इगर्जेन हांगासर मागण्या गेल्ल्या वेळार आमच्या मागण्याचो लिडर म्हाका दारारच मेळ्ळा. सुमार 3 हप्त्या उपरांत ह्या जमतीक वेचें आनी म्हाका दारारच मेळ्ळो आनी गेल्ल्या तेक्षा म्हणलो, तुवें म्हाका एक वर्ड सांगिल्लें, तुवें एक मेसेज सांगिल्ली त्या दीस म्हाका सुमार 1 म्हयन्या 1-1.5 म्हयन्या आदीं आमी एका ग्रुपान मागतना एक संदेश मेळ्ळो, कोणाकी पांयाच्या दोंपरा लागीं फाटल्यान खंय दूख आसा म्हणून, आनी ताणें हात वयर केलो आनी संदेश असो आसलो, जेसू तुका गुण करता, ती दूख सवकास गुण जातली म्हणून. तो म्हणालो, when you told I did not like it, म्हाका पसंत जावना. म्हणल्यार हांव म्हाका ऑलरेडी प्राय जाल्या, हांव चिंता की म्हाका एकच पटी गुण जायचें म्हणून. पूण देवाची खुशी ते न्हय, स्वता हांव अनुभव करते आसा, सवकास सवकास दूख गुण जाता ते आसा. म्हज्या मोगाचें आमी देवाचेर समसड्या आमच्या जिवितांत आसले हर एक पण आतांच जाय जेवण मातशें नाका, सगळे देवाच्या कंट्रोला खाल आसा म्हणून आमी विश्वास दवरया. देव ताच्या टायमार ते सगळे कंप्लिटली गुण करता, बरें करता, सुटका लभयता. आज जशे नामान म्हणल्या कोटकारा लागीं आसली कोड ताणें लिपोवन दवरली, ती दाखोवना. आज जावन पुरो आमचे भितर कसली गी एक कोड आसा ती आमी उक्ते करूंक जाय. जेन्ना ती कोड काण घेवन तो नामान म्हणलो तो कोडकार एलिशा लागीं गेलो, ताका थंयदान संदेश मेळ्ळो. आज आमची खंयची खंयची कोड आसा जावंक पुरो, जावंक पुरो सवयचे पातक, जावंक पुरो कसले आमी लिपोवन दवरल्यो संगती कोणाकी गोतना, देवाक गोत्त आसात सगळे, पूण आमी ते समर्पण दिवं जाय, उक्ते करी जाय, उक्ते करी जाय. त्या देखून आमी ते उक्ते करया सोम्या मुखार, सोम्याच्या हजारपणान. आज आयच्या दिसा आमी ते एक होमवर्क करया, त्या सोम्याच्या हजारपणान ती कोड आमी उक्ते करया. पवित्र पवित्र सक्रामेंता मुखार बसया, पवित्र सक्रामेंता मुखार मागया, पवित्र म्हाका दाखोवन दी, दाखोवन दी म्हज्या जिवितांत खंयचेलें पुरा खोड लिपोवन आसा म्हाका कळीत ना, ते उक्ते कर. त्या कळिता त्या अस्कत कायदा सुटका लाभे म्हणून मागया. आमी समर्पण दिवन एक घडी घट्ट तरा स्तुती करया. Hallelujah, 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 महिमा स्तुती वंदन समिया जेसू या सगळ्या समाजेक तुझ्या हातान समर्पित समिया समिया हांव न्हय समिया जेसू तुजे मागण्या समज चलयताय. समिया जेसू ह्या सगळ्या भुरग्यांक तूं आपडटाय, तूं समिया ह्या भुरग्यांक तुजें सकट वळयताय. समिया जेसू हर एकल्या थंय आसले एक तराचे कोड तुका कळीत आसा. समिया जेसू तांकां दाखोवन दी, कर, रिव्हील कर, रिव्हील कर, ताचे रूट कॉज रिव्हील कर, त्या रूट कॉज थंय वचून ते सगळे थंय खंयसर अडचण सापडल्यात, वाटपाक सापडल्यात देवा, ते सगळे काडून सगळे जे कितें तांकां अडचणेन घालता, हसकत करता देवा, ते सगळे हुटून तुज्या कुर्सामळा तसं पडली, हुटून तुज्या कुर्सामळा देव पडली, कुर्सामळा देव पडली. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुति करूया, स्तुती करूया, स्तुती करूया, स्तुती करूया, स्तुती करूया. घट्ट तला स्तुती करूया. जेसूचो अनुभव कर, स्तुती करूया. जेसूचो अनुभव कर, स्तुती करूया. बरा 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 बरा. Hallelujah, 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 hallelujah. रिया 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 दी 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 दी. अरे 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 दी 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 दी. अरे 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 अरे. जेसु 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 जेसु. अरे दी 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 दी. जेसु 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 जेसु. अरे दी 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 दी. चिरा बरा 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 बरा. अशें चिंता की हांव इतल्या तेंपार कितेंच चेंज जायना, वतलें ना. I am attending this prayer since many long time, but nothing is happening. Now no changes are happening. आज कोण चिंतून आसा, हे हांव मस्त तेंपार हांव न्हू हे मागणें आयकून आसा, मागणें अटेंड जावन आसा, मागणें करून आसा, कितेंच बदलावण जायना म्हणून. म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हज्या मोगाच्या भयणी, आज तूं चिंतून आसाय, पूण सोम्यान तुज्या जिवितान येदोळूच बेसांव वतल्यान आनी तो वतूनच आसा. आमी आमकां ते अनुभव जावचे गरज न्हय. आमच्या जिवितान देव करता तें गरज, देव करता तें गरज. देव काकुळदार, देव काकुळदार. एखाद्या वेळा आमी मनशांनी चिंतल्या परी चिंतल्यार, कोणीय आमच्या विरोध कितेंय एक कालांशें चूक केल्यार आमी कितले रागाळ जाता, तांकां आमच्या जिवितांतूच खाण भायर उडयता. देव तसो गी? आमी कितले पटी ताका दुखयता न्ही गी, कितले आमी पत्का करता न्ही गी, जाल्यार तो देव आमचो मोग करता न्ही गी, जाल्यार देव तो आमकां करपा दाखयता न्ही गी, काकूळ दाखयता न्ही गी. तसो हाका आमी एका दिसा अर्घा दिवंक जाय आनी सदांच आमी तिरासणेन मागणें करूंक जाय, तिरासणेन मागणें करूंक जाय, तिरासणेन मागणें करूंक जाय. जेजून सांगल्या प्रमाणे अर्घा तुका सुम्या, महिमा तुका सुम्या, स्तुती तुका सुम्या, वंदन तुका सुम्या. The God will bless. The Lord will bless you. He has already provided you the blessing. You just need to continuously pray. Just trust in Him. Just trust in Him. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. आमी कितें देवाचें उतर क्लेम करता म्हणलें इम्पॉर्टंट न्हय. आमी त्या देवाच्या उतरांक कितले स्पंदन करता म्हणलें इम्पॉर्टंट. आमी हजार उतरांय आमच्या तोंडार आमी रिपीट करूंक पुरो, पूण त्या सोम्याच्या उल्याक कितले कान दिता. Am I humble? Am I obedient? Am I truthful? Am I cooperating with the plan of God? हांव सतान जियेतांगी, हांव प्रामाणीकपणान आसांगी, हांव कलतो आसांगी, हांव देवाच्या आपोवण्याक हांव कोऑपरेट करनासांगी. हें जावन आसा देवाचें आपोवणें, देवाची विसवण. देव आमकां ताका जाय जाल्ल्या प्रमाणे चलयता. त्या देखून ताच्या आपोवण्याक आमी कोऑपरेट करूंक जाय, कोऑपरेट करूंक जाय. ते वेळार आमच्या जिवितांत असले अडखळे पयस येतात, ते वेळार आमची बांदपासां तोडतात. If you don't then it cannot happen. आमी मागणें करूनच आसा, पूण कांय इफेक्ट जायना. सगळ्यां तुका, सगळ्यां तुका सम्या ह्या पयल्या कणान मागया. आयजाया 43:1 जशें तो संदेश मेळ्ळो, कोण चिंतून आसा की मस्त तेंपा हांव मागणें करना आसा, कांयच जात ना. आज देवाचें उतर क्लियरली हांगा सांगता, आयजाया 43:1. आज तो देव तुजे सांगाता आसा, तुका सोडयता. आज विशेष आनी हें उतर आमी हर एकली क्लेम करया. आमचे सांगाता तो स्वामी आसा, आमच्या सांगाता आसलो स्वामी आमकां खंडीत जावन सुरखा लाभयता, आमकां खंडीत जावन प्रोटेक्ट करता. जेन्ना त्या दोणीर जेजू शेसा सांगाता पयण करतालो, जेजू न्हिदल्लो, ते शेस जागे आसले. पूण जेजून तांकां सण घालें की ना, जेजून सण घालूं ना. जेजून त्या वादळांत तांकां राखलें न्ही, तसो जेजू आमकां राखता. त्या देखून आमच्या जिविताच्या वादळान, आमच्या जिविताच्या दोणीन वादळ येताना त्या सम्याक उलो मारया आनी हें उतर सांगाता म्हणून क्लेम करया. आयजाया 43:1, तर आतां जाकोबा तुका सर्वेस्पर म्हणटा, इस्रायला तुका सर्वेस्पर सांगता, कित्याक हांवें तुका सोडयला, तुका तुज्या नांवान आपयला, तूं म्हजोच. आयजाया 43:1, तर आतां जाकोबा इस्रायला तुका कित्याक हांवें तुका सोडयला, तुझ्या नांवान आपयला. आयजाया 43:1, इस्रायला अशें सांगता, भियेनाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला, तुका तुज्या नांवान आपयला. मोझस नमान मरिये, कृपेन भरले, सम तुजें सगळें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. कोणाकी एका व्यक्तीक पोटाच्या लेफ्ट सायडीन धरून दवरले परी आसा, कितेंय समस्या आसा जावंक पुरो, कितें मेडिकल रिपोर्ट आयलो जावंक पुरो, जेजू तुका आपडते आसा. त्या हे हिलींग क्लेम कर, माग, जेजू खंडीसान तुका सुटका लाभयता. आनी मागया विशेष साम 146, हांव सर्वेस्पर, सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूं म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या तळाक सर्वेस्पराक कान दी. आज विशेष समर्पण दिवन मागया. कितले जाणांचे आज कोर्टाची केस चलून आसा, कितले जाणांक जावंक पुरो जाग्याची समस्या आसात, एका वयर एक केस पडटा आसा, एक तर्फे न्हय, 3 वाटे धांवन आज अटॅक जावन आसा जावंक पुरो. आज देव जकारिया 2:9, हांव जातलो ताचे भोंवती उज्याचो फागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा म्हणटा. आज विशेष तो देव उज्याचो फागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावता, तुज्या भोंवतणी हजार फौजांनी झुजल्यार तो देव तुका राखोवंक शक्त, शक्त ताका साद आसा. He is able, he is able. त्या देखून आमचे सगळ्या कामा कडेन कोणें आमकां समटान केला जावंक पुरो, जावंक पुरो कोणें जावंक पुरो, तुमचे सगळे डॉक्युमेंट्स लिगल आसा, कितेंच समस्या ना जाग्याचे, जाल्यार कोणें केस केल्यार जावंक पुरो, जावंक पुरो कोण फसोवंक पळयता जावंक पुरो, कोण ब्लॅकमेल करता जावंक पुरो. आज विशेष सोम्याच्या हातान भेटोवन देवन हे उतर सांगाता म्हणून 3 पटी रिपीट करया. साम 140:6, सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूं म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या तळ्याक सर्वेस्पराक कान दी. 146, सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूं म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या तळ्याक कान दी. साम 146, सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूं म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या तळ्याक सर्वेस्पराक कान दी. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सगळें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. साम 138:8, सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग ससनाक तगता, तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडिनाका. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. आज आमकां सवार जाणांक सवार जाणांचें टेन्शन, आज तें कितें जातलें, हें कितें जातलें, म्हजें काम जाता गी ना गी, कितले जाणां काम नासतना कश्ट नासतात. आज देवाचें उतर क्लियरली सांगता, सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्पर तुजे खातीर सगळें करता, सगळें सगळें सगळें, खंयचें सुद्दां तूं येना, खंयचें सुद्दां तूं एक्सक्लुडेड ना. Nothing is included, excluded, everything is included. The Lord will do everything for you, everything, everything means everything. आज त्या देखून आज कितले जाणां कामाच्या समस्यांनी आसात, जावंक पुरो दीस वेता वेता विजा एक्सपायर जाता ते आसा, जावंक पुरो दीस वेता वेता फायनान्शियल बर्डन चड जाता आसा, जावंक पुरो दीस वेता वेता जावंक पुरो कश्ट सोडून येते आसात, समस्या सोडून येते आसात, कशें परिहार सोदचो कळीत ना. सुम्याच्या हजारपणान बस, सुम्याच्या हजारपणान बस. सुम्याच्या हजारपणान बसलो कोणी कोणी कल्यात आनी फाटीं वचना, कोणी वचना, कोणी वचना. त्या देखून त्या सुम्या करका दिया येव तर सांगाता म्हणून विशेष सगळे कामाचे समस्ये फायनान्शियल प्रॉब्लेम असल्या समर्पण दिवन आमी उतर रिपीट करूया 3 फावटी. Psalm 138:8 सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो, सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो, तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका. Psalm 138:8 सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो, तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सगळ्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. आमच्या भुरग्यांक सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आज कोण भुरग्यांच्या विशयांत खंतीन आसात, भुरग्यांच्या फुडारा विशयांत ती शिकनात, ती काले करतात, तुमच्या पाटी पाटलां कितें करतात समजना. आज मागून आसात कितली जाणां भुरग्यांच्या खंतीन आसात. विशेष तरान त्या सगळ्या भुरग्यांक सुम्याच्या समर्पण दिवया. जाता जाल्यार दिंबेर पडया, दिंबेर पडया आनी त्या भुरग्यांच्या वयर हात दवरया, मागया. आमी हर एका दिसा आमच्या भुरग्यांचेर हात दवरून मागूंक जाय, मागूंक जाय. कित्याक तुमकां पेरंट्सांक, तुमकां आवय बापायक देवान पदवी दिला. You have been given authority by the Lord on your children. You should pray over your children every day. हर एका दिसा विशेष तरान मागया भुरगीं फळां बरी जावं दी. एकच मागया, एकच मागया, आमची भुरगीं पवित्र ज्ञान भरून दी, आमची भुरगीं फळां बरी जावं दी. उरिल्लें पवित्र आत्म्याक सोडया. पवित्र आत्म्याक कळीत आसा, पवित्र आत्म्याक कळीत आसा. परच्या दिसा एकलो एकलो व्हडल्या जमतीचो एकलो एकलो व्यक्ती म्हज्या लागीं म्हणालो, ताका कितेंगी युट्यूबान कितें कंटेंट घालूंक आसलें आनी म्हज्या लागीं विचारता, ब्रदर प्रोफेशनल लागीं वचचें वयचें बरें, म्हजो इंग्लीश बरें ना, म्हजें इंग्लीश बरें ना, म्हजें टुटी फुटी इंग्लीश बरें ना, ब्रदर प्रोफेशनल लागीं वचचें बरें. हांवें म्हळें, म्हळें तुजें काम ताळो दिवचो, कशें करचें आनी तें कशें यूज करचें तें पवित्र आत्म्याक सोडिल्लें. त्या विशयान तूं कित्याक वरी करताय? आज आमी थंय सांपडून आसा. आमी चिंतून आसा म्हज्या भुरग्याचें प्रॉब्लेम, तेका हें प्रॉब्लेम आसा, तें प्रॉब्लेम आसा, तें कशें वयर येता, कशें कशें सर्वायव जाता. म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाक सगळें कळीत आसा, देवाक गुत्त आसा तुज्या भुरग्यान कितें करचें, खंय आसा जाय, कशें करचें. आमी केवल त्या भुरग्यांक देव दी जाय, देवाची वळख जाय जाय आनी आमी इतलेंच मागत जाय त्या भुरग्यां खातीर, देवा आमच्या भुरग्यांक पवित्र ज्ञान भर आनी तांकां फळां बरीत कर, फळां बरीत कर, फळां बरीत कर. इन मिन्स सगळ्यांनी जावंक पुरो, जावंक पुरो स्पिरिच्युअली, फिजिकली, मेंटली आनी सगळ्या तर्फेन आमच्या भुरग्यांनी फळां बरी जावच्या पासून आमी मागया. आमची भुरगीं फळां बरी जावं दी. आज कितली भुरगीं अस्खल जाल्यान, खंयचें काम करूंक जायना तांच्यान, खंयचें मुखार वचूंक जायना खंयच्याकी, खंय सर मुखार येतात थंयसर ती सगवतात. जावंक पुरो विशेष तरान मागया त्या भुरग्यांक समर्पण दिवन सांगाता म्हणून हें उतर 3 फावटी घट्ट तळा रिपीट करया. Philippians 4:13. Philippians 4:13. Philippians 4:13. करूंक हांव शकता. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सुबे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. मरिये, देवाची आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ह्या क्रियेच्या कणांत सगळीं दिंबेर पडया. कितले जाणां युट्यूबर आसात तुमी, दिंबेर पडया, मागया ह्या क्रियेच्या कणांत, हे झुमर आसा, मागया हर एका तुमच्या गरजां पसून मागया ह्या क्रियेच्या कणांत. समजता विशेष तरा समर्पण दिवया. हर एका पिडेस्तां, कॅन्सर, आनी विंगड विंगड पिडा आयसीयूंत आसात, सिरियस आसा जावंक पुरो, सर्जरी आसा. आज एकली भयण मेळ्ळी म्हणून आसली, ब्रदर म्हजे कॅटरॅक्ट आसा म्हळ्यार डॉक्टर म्हजे लायसन्स रिन्यू करूंक आसा, लायसन्स रिन्यू करीत जाल्यार म्हजे दोळ्यांचे टेस्ट आसा, तें पास जाल्यार मात्र म्हाका लायसन्स रिन्यू करूंक जाता. पूण ब्रदर म्हाका कॅटरॅक्ट सर्जरी करूंक पेन दिसता ब्रदर म्हाका. कितले जाणां असल्या भियान आसा, ट्रिटमेंट काडणे भियेता, सर्जरीचें भंय आसा. ते सगळें भंय जेजूच्या अमर रक्तान बांदून जेजूच्या कुर्सा येवन पडली. कितल्या जाणांची सर्जरी आसा, सगळे सक्सेसफूल जावचे पसून जावं देवाची खुशी वयत जाल्यार सर्जरी नासतना ती कोण जावं. कितले जाणां मेडिकल रिपोर्ट येवचो आसा, आज भिवन आसात, कितेंय ह्या मेडिकल रिपोर्टांत कसंय पिडा दिसून येता घेवन जेजूच्या हाजान समर्पण दिवया. मागया जेजूच्या नांवान हे सगळे मेडिकल रिपोर्ट, सगळे ब्लड, सगळे स्वॅब ह्या कथेय जेजूच्या नांवान सगळे सॅम्पल जेजूच्या अमूल रक्तान नितळ जावं दी. सगळे डॉक्युमेंट, सगळे रिपोर्ट्स जेजूच्या अमूल रक्तान नितळ जावं दी म्हणून मागया. मागया समर्पण दिवन मागया. दिव्या राणी तांचे पासून समर्पण दिवन मागया. राणी कंप्लिटली जेजू आपटली, कंप्लिटली पयले कशें काम करता तशें नॉर्मल जावन काम करूंक देव ताका कृपा लाबोवं दी. ताज्या कुडींत आसले सगळे हाडां जेजू स्पर्श करूं दी, बळ मेळूं दी, बळ मेळूं दी जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान. तांकां गौ बायलां सांगाता, भुरग्यां सांगाता, सांगाता रावन जियोंक, सांगाता रावन भुरग्यां खाण, भुरग्यां सांगाता रावन ह्या जमतेन येवन टेस्टमनी देव तो देव फावो करूं दी सांगाता म्हणून विशेष समर्पण दिवन मागया. रॉल्फ रेनियर मिनेजस ताच्या सगळ्या गरजां पसून, लेनी वेगस विशेष त्या भयणीच्या पसून मागया. लाविटा म्हणल्या भयणीक सोम्याच्या तान समर्पण दिवन मागया. लाविटा आनी या आयाटा ऐविटा विशेष ह्या भयण्याक समर्पण दिवन मागया. आनी कितले जाणां बरें प्रपोजल मेळच्या पासून मागून आसात, सारकें प्रपोजल मेळोंक देव कृपा लाबोवं दी. आज कितें कन्फ्युजन आसात तीं भुरगीं जावंक पुरो, कितले प्रपोजल येतात ते करेक्ट एक्सेप्ट करूंक मुखार वचूंक तांकां भंय दिसता जावंक पुरो. सगळें भंय जेजू काण नोडून दिवन मागया, समर्पण दिवन मागया. प्रियांका म्हळ्या भयणीक समजता समर्पण दिवया. लाविटा म्हणल्या भयणीक समजता समर्पण दिवया. विठा म्हणल्या भयणीक समजता समर्पण दिवया. ज्योती म्हणल्या भयणीक समर्पण दिवया समजता. कर्मा लीना समर्पण दिवया तांकां जेजूच्या हातान. आनी कितले जाणां भुरग्याच्या देण्या पासून मागून आसात, तुमच्या पोटाचेर हात दवरा, मागया. हे गर्भ जेजू आशिर्वादान भरोवं दी, हे गर्भ फळां बरीत करूं दी. जशें बापान सांगलें वाडा सडा फळां बरीत जाया, फळां बरीत जाया, ह्यो गर्भ फळां बरीत जावं दी. ह्या काजराचें फळ उदेवन येवं दी, हर एक कडकडी नपयस जावं दी जेजूच्या नांवान म्हणून मागया. समर्पण दिवन मागया. प्रज्वल म्हणल्या बाबाक तशेंच समय समर्पण दिवया. प्रज्वल, लविटा, विटा, मेलरॉय, हलकर, हेनरी, रीस विशेष कामाक पासून ट्राय करना सर, जावं पी आर पासून ट्राय करना सर, विशेष सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. ताचे जिवीत सगळे वाट आयजाया 45:2 उक्ते जावं दी, उक्ते जावं दी, उक्ते जावं दी, उक्ते जावं दी. खंयसर तांचे कामां ब्लॉक जाल्यान आयजाया 30:21 विशेष तो स्वामी उगडा पेकर दाखोवन दिवं दी. मार्क 4:22 काळो आसले उजवाडाक येवं दी, उजवाडाक येवं दी, उजवाडाक येवं दी. समर्पण दिवया. लीना रॉड्रिगस ह्या भयणीच्या सगळ्या गरजा बसत मागीर विशेष तुझ्या घोवाक सोम्याच्या समर्पण दिवया. पार्किन्सन डिसीज आणि प्रॉस्टेट एनलार्ज ह्या प्रॉब्लेम देव ताका आपडो दी, गुण करून दिवन मागया. सोम्याच्या समर्पण दिवन मागया. विशेष ह्या झुमाचेर कितल्या जाणांचे विंगड विंगड गरजो आसात, सगळे सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. रिना म्हणल्या भयणीच्यो सगळ्यो गरजो सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया, समर्पण दिवया. हेनरी डिसोजा म्हणल्या बाबाक काल मायल्ड हार्ट अटॅक जाला, कालच्या दिसा ताका कारकोळ हॉस्पिटलान एडमीट केला. विशेष माग्या स्वामी ताका हात लावन दी, स्वामी ताका स्पर्श करूं दी, सगळे ब्लॉक्स जेजू क्लियर करूं दी, सगळे ब्लॉक्स जेजू आपडो दी, ताच्या हार्टा भितर जेजूचें अमल एक रगत वळोवन येवं दी. आयजाया 53:5 ताच्या घाया वरवीं तो गूण जावन दी, गूण जावन दी, गूण जावन दी. मागीर विशेष लीना म्हणली भयण ट्रॅव्हल करना आसा, तिका समाजाचो समर्पण दिवया, बरें पॉयंट तिका दी, फावो करून दी. लुसी फर्नांडीस म्हणल्या भयणी समाजाचो समर्पण दिवया. हेनरी फेलिक्स डिकॉस्ता म्हणल्या भावाक समाजाचो समर्पण दिवया. Rocky, Sylvia, Steven, Joey, Jerome, आ एव आनी कितले जाणां कॅन्सर पिडेन कश्ट संतोष विशेष कितले जाणां आमकां नांवां धाडल्या त्या हर एकल्या समाजाचो समर्पण दिवया. स्वामी तांकां स्पर्श करून दी, गूण करून दी म्हणून मागया, समर्पण दिवया. जॉयल म्हणल्या भावाक बरें काम मेळचें पसत. ऑल्विन कॉर्नेलियो विशेष ताका बरें लायफ पार्टनर मेळचें पसत. रिक्सन म्हणल्या भावाक बरें काम मेळचें पसत, समर्पण दिवया. रॉकी म्हणल्या भावाचें बोन मॅरो कलेक्शन प्रोसेस 2 दीस सरले, सगळें बऱ्या तरेन जालें. देवा कारगायता आसतना सगळें ट्रान्सप्लांट प्रोसिजर बऱ्या तरेन जावचें पसत सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. तशेंच सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. हर एक गरजो कितल्यान आमच्या लागीं मागूंक सांगला. लेन्नी वेगस म्हणल्या भयणीच्यो सगळ्यो गरजो सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. कितल्या जाणांनी आमच्या लागीं मागूंक सांगला, दोनूय हात आमचे वयर बारया. विशेष तरान करोडांनी लोकांक आमच्या मागण्याची गरज आसा. तेन्ना आमी आमचे पासत मागता, आमची कितलीशी भावनां थंयसर रडोवन आसात, जावं पुरो झुजा वरवीं, जावं पुरो कुटुंबाचे समस्ये. एक भयण तिका 13 जाणां भुरगीं आसात, परगांवान युएसान आसा, गोवान डायवोर्साक अप्लाय केला. पाप ती रडोवन आसा भयण. सम्याच्या समर्पण मागया. सगळे डायवोर्साचे एप्लिकेशन्स जेजूच्या नांवान कॅन्सल जावचे पासून मागया, समर्पण दिवया. कितल्याश्या जाणांक घोव बैला मदें आनी संबंद सारको ना, एकामेका उलोवणें ना, समाजाच्या हातान भेटोवन दिवया. तस कितलींशीं जाणां संवसारांत आसात, पाप तांकां रावंक समेत एक बिडार ना, जेवंक खावंक गत ना. कितलींशीं अनाथ भुरगीं आसात अनाथ आश्रमांत, त्या भुरग्यां पासून मागया, तांचे पासून कोणीय मागनात. थोडे फावटी कितले ओल्ड एज होमांत प्रायस्त आसात, पाप तांकां पळोवंक कोणी येनात. तांचे दोळे हर एका दिसा हर एका घडये गेटीचेर दवरून आसात, केदळा म्हजो भुरगो येवन म्हाका पळोवंक येता की, केदळा म्हजें नात म्हाका पळोवंक येता की, राखून आसात. पाप त्या भावना सम्याच्या समर्पण दिवया. तुटोवन गेल्यात ती. आज संवसारभर कितल्या जाणां आमच्या मागण्याची गरज आसा, कितल्या जाणां मरणाच्या तडीर आसात. समाजाच्या हातान भेटोवन दिवन सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट तरेन रिपीट करया. Psalm 22, 30, 31. फुडले पिळगेक सगळे Psalm 22, 30, 31. खबर सांगतली नमान मरिये कृपेन भरले, स्वामी तुझे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. विशेष आज सांजेर तानो हर एका 7 ब्रेसरा श्लोकाचे जीसस सेड म्हणल्यार थिमाचेर चलचें, जेजून सांगला म्हणल्यार जेजूच्या उतराच्या थिमाचेर चलचें 7 ब्रेसराचे जेरिकोचे मागणे सोम्याच्या थान भेटून दिवन मागया. हे सगळे मागणे जेजूचे उतर क्लेम कर मागता आसतना त्याच उतरांनी 2000 वर्सां आदी वाळिल्ली ती सखत ती वाळोवन ह्या मागण्या जमतेन हजारांच्या हर एकल्यांक जेजू आपडोन दी, गुण करून दी, गुण करून दी, स्पर्श करून दी. जावंक पुरो कितलेशे जाणांक आशा आसा ह्या मागण्या जाणांक जमते जॉयन जावंक, जावंक पुरो ह्या कुवेटान आसल्यार माज जाता, इंडिया आसल्यार जायना, जावंक पुरो विंगड जावन तांकां जायचें म्हणून मन आसा. विशेश तुमच्या काळजाची आशा स्वामी भागोवन दी, भागोवन दी, भागोवन दी. विशेष समर्पण दिव्या चड आनी चड लोकांचे जमते हजार जावन दी. स्पर्श देवाचो स्पर्श देव न्हय दी. पवित्र बळवंतरान काम करून ह्या मागण्या सलोंच्या हर एकल्यांचेर मागया. आमचे सगळे मागण्या जमत, आमचे सगळे ह्या जमतेचे सगळे मांडावळे समर्पण दिव्या. Divine word ministry, morning manna, intercessory ministries, chain intercession, प्रेसराचे आराधन, तशेंच सनवाराचे the truth मागण्या विशेष सगळे समाजात समर्पण दिव्या आणि हर एका गरजो समर्पण दिव्या. सुतेकर मागया. Hallelujah, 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 बरा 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 बरा, hallelujah, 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 hallelujah. Tina, Gianna, Johnny, Vijay, Henry, Margaret, Winston, Milton, Jacinta, Moniz, Joyce, Michael, Melanie, Michelle, Lavita, Lina de Souza, Rolvin, Pratista, Angeline Rego, Arun, Hilda, Kelly, Genesia, Giselle, Cinderella, James, Josephina Fernandez, Juliet, Stephanie, Jason, Stephen, Lena, Lena Vaz, Lidwin, Valerian, Sonal, Otwin, Margaret de Souza, Maria Ferrao, Rina, Arun, Teresa, Kashmir, Rina, Algar, Gilbert, Rita de Souza, Sylvester, Cyril Lobo, Teresa, Lina, Melvin, Cheryl, Sunan, Vida, Kishore, Calvin, Kathleen, Souza, Rita, Emersina Costa, तेव्हा श्रीमा फर्नांडिस, देवा हर एक तुझ्या भुरग्यांक खायचे सेवा आज हर एकल्यानी तांच्या जिवितांत आसले कोड जे कितें विंगड विंगड टायपाचे आसा ते उक्ते कर, तुका समर्पण दी आनी तुजे कुशेक कोऑपरेट कर, ताजे फर्मणे तांकां कृपा मेळचे पासून मागता जेजूच्या पवित्र नांवान मागता बापा. आमेन, आमेन, आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदीक आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये देवाची भगवती मरिये देवाची महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या. Praise the Lord. आज सांजे मागण्या जमत आसा जीसस जेरिको मागणे 7 थर्सडे जेरिको मागणे विशेष सरान तुम्ही सगळी जॉईन जाया. कितले जाण जॉईन जावन मागणं जमत घेवन ह्या 7 ब्रेसार सुको नासतना जॉईन जाया. खंडीत जावन देव तुमकां आपडटलो. तशेंच विशेष फाल्यां फर्स्ट फ्रायडे अडोरेशन आसतलें. विशेष सरान कोणाक ल्हानसो प्राचित करूंक जाता, फास्टिंग करूंक जाता. फास्टिंग कर फाल्यांचे विशेष सरान हे सगळो म्हयनो देव बेसांवांनी बरोवन दी म्हणून फाल्यांचे दिसा आमी मागया. शनिवारा दीस ब्रदर फ्रांसीस लोबोचो टॉक आमी युट्यूबाचेर घालतले. हांव I believe 5th part ह्या शनिवारा आसतलो. तुमी सगळे आयकया आनी येस देवाच्या उतरात थंय आमी आनीक एक गुण जावया. विशेष सरान कितले जाणांचे तुमचे तुमकां बरेपण जालां, कितले मेसेज मेळ्ळ्यात. काल संजेर मागण्या वेळार कितल्या जाणांक सोम्या स्पर्श केला. एकल्या भयणीक सोम्या आपडला. आज ब्रदर फ्रांसीस लोबोनी म्हाका मेसेज केली. ताणें सांगलें की इतलो बळवंतरान पवित्र वावर नासलो की ते मागणे सुरवात जावच्या पयलेच ताच्या पतीने तिका ते देणें आसा, तिणें ते तिणें ते ताजे अनिता म्हणलें नांव बरोवन बरोवन ताका दिल्लें. आनी विशेष तेच नांव ब्रदर दीपकान प्रेज एंड वर्शिपा वेळार आपयलें. विशेष कितलेशे जाणांक कशें अनुभव जाला, आपयला, तुमचें हिलींग जाला. विशेष तुमकां जाल्लें बरेंपण तुमी सांगा जाय. त्या देखून तुमचे टेस्टमनी तुमी दान दिया. कित्याक तुमच्या टेस्टमनीद्वारे कितलेसो लोक भावार्थाक येता आनी मागण्यांत आनीक एक गुण जाता. विशेष तुमच्या टेस्टमनी तुमी दया करून तुमी दंडिया एटलिस्ट एक दोन सड्ड लांब करनाकात, एक 2 मिनटां टेस्टमनी तुमकां जायना वॉयस रेकॉर्ड करूंक जायना बरोवन धाडा, आमी ती आमी सांगतल्या. ते तुमकां हर एकल्या आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपान बरोवन.